खारेबान काल राती कडेन मारामारी जाली। दोन पंगडांचो या वादांत वांटो आसलो। हे झगडेन मडगांव पुलिसांनी 4 जाणांक अटक केले। दोनय पंगड गोंया भायले, थळाव्या पसरकारांनी सांगला। तुम्ही जाण आसतले की झगडी ही सगळी जायत आसात आनी ही झगडी जातले जायतीचे प्रॉब्लेम जे आसा हे फेस त्या गांवां रावपी लोकांक करूंक पडटा। अशीच जी घटना आसा ही खारेबानाक जाल्ली आनी खारेबानार हांगा जे गोंयचे भायले जे हांगा येवन रावल्ले एक हॉटेलांत हेंचे मदीं 2 ग्रुपां मदीं झगडी जाली आनी ह्या झगड्याचे पर्यावरण जे आसा हे मोठे जाले आनी त्या हॉटेलाच्या वयर जो लास्ट बाल्कनी आसा त्या बाल्कनीक हेंची झगडी जाली आनी हितून भितर 2 जाण इंजर्ड जाले आनी तितूंतल्या 4 जाणां आज मडगांव पुलिसांनी अरेस्ट केले कडेन आसा आनी तांकां आतां कोर्टाक व्हरपाचे आसा। ह्या झगडी जावपाचे कारण किती झाले ते अजूनही कांयच कळले कडेन ना। सध्या मडगांव पुलिसांनी पंचनाम केला, सध्या इन्व्हेस्टिगेशन आसा हे मडगांव पुलीस करतात। जेन्ना ह्या झगड्या बद्दल जेन्ना आमी म्हायती जो थंयचो कावन्सिलर आसा महेश आमोणकर हेका विचारले त्या टायमार तेणी सांगले की हे भायले गोंयचे भायले लोक येवन हांगा रावतात, खंय तरी हॉटेलां रावले आनी हॉटेलाच्या वयर बाल्कनी वचून हेणी झगडी केली आनीक आमचे खारेबानवाल्याले नांव जें आसा हें पिड्ड्यार जाता। आमी थंड आसात, आमची भुरगे सगळी बरे आसात, कसली किजिल ना आनी अशें आसतना आमकां खंय तरी येवन आमची नांव पिड्ड्यार करतात। हेंचेर खंय तरी कडक कारवाय जावपाक जाय म्हूण तेगे म्हागले कडेन आसा। आवाज आयलो धांवले आमी ओके आनी आयज आमी धांवना जाल्यार विराज च्यारी म्हण आशिल्लो आमचो फ्रेंड, केदार च्यारी म्हण आशिल्लो, सगळे चारीच आमचे फ्रेंड, सगळे हांगा उलयताले, विक्टर म्हण आशिल्लो आनी धाप्प धांवन गेले एकामेकाक मारल्या तेंच्यान ते रस्ता वाळ सगळो। हॉटेलाचें नांव तर पळयलां तुमी, हांव आनी सांगना हॉटेलाचें नांव तूं पळय घे आनी ते हॉटेल कोणाचें तेमी सगळे जग जाणा। पूण त्या हॉटेलाच्या ओनराक तो कोण घेवन आयलो पळय जाल्यार सगळ्यांक पयलें आतां कोणाचे तकली फुटले आनी कितें फुटलें, पुलिसांक हाडले आनी पुलिसां बरोबर वयर गेले, सगळे लिपिल्ले, सगळ्यांक पुलिसांनी अरेस्ट केले आनी व्हेल्या। म्हाका दिसता ही 2nd टायम केस ही, फर्स्ट टायम आनी एकदां जाल्ले। पूण हांव इतलीच मागणी करता आमचो मारगांव PI जो आसा तुळशीदास नायक ताणें सारके असल्या हॉटेलांनी कोण दवरता तेंचे डिटेल्स घेवचे, केन्ना खंयचे गुन्हेगार आसपाक शकता खंयचेय बी। आनी खारेबान म्हणजे तूं पयलीं जाणा खारेबानाचे भुरगे आमचे सगळेच सुदारलेले आसा आनी भायले लोक हांगा करता। आतां तूं पळय आतां तूं खारेबान मायला पूण हितून कोण ना आमचे कोणूच ना। हांव तुका सांगता आमचे सगळे भुरगे थोडा आसा सध्या तरी नाका ते लोक येवन करतले, फाल्यां मर्डर जाल्यार पेपर आयले खारेबान। पूण आज तशें मागलें म्हाजें परते ते खारेबानांतला पिड्ड्यार जावपाक ना। पूण आतां सगळ्या लोकांनी सगळे एक जाण कितें उलयता ते पळोवया, ते सांगताले म्हाका पळोवया। गोवा 365 खातीर रमेश नायक राउत, गौतमी गांवकार आनी सानिका नागवेकर।